म्हटल्यार आमी जाणा उतराची मुदी आमी एकामेकाक उतर दिता ते भाशेन आयज ती उतराची मुदी घालतली आनी एकामेकाक उतर दितली की आतां पासून काजार जाय पर्यंत ती एकामेकाक विस्वासी रावतली. आतां उतराची मुदी घातली म्हटल्यार काजार जालें अशें न्हय. ओके, म्हणून जेन्ना आमी चिटी वाचता तेन्ना कितें सांगता फादर, काजार जावं कितेंच आडखळ आसल्यार तुमचो कायदो पाद्रीक सांगोन दिवपाचो. म्हणटकूच उतराची मुदी जाली म्हणजे काजार जालें न्हय. ओके, आतां पासून तुमी कशी जियेतल्यात, कशी रावतल्यात आनी कशे भाशेन तुमचें जिवीत एकामेकाक फलादीक जातलें हें तुमी पळयतल्यात, एकामेकाक ऑब्जर्व करतल्यात, एकामेकाक पळयतल्यात आनी मागीरूच तुमचो काजार साक्रामेंत जोडूंक तुमी फुडें सरतल्यात. आनी म्हणून आयज आमी ही रिंग सेरेमनी करच्याक सगळीं हांगा एकठांय जाल्लेलीं आसात. जुलियस आनी एलिशा ताचे दोनूय सायडीसून जुलियसाची फॅमिली सगळी हांव जाणा, सगळी आयिल्ली आसा ती सगळी बिरोंची सांगवे गांव हांव जाणा. वाडीची सगळी अंडरस्टूड आहा, कित्याक हांव वाडीकूच आहा म्हटल्यार सगळीं जाणा. तर तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता हांगासर. हे उतराची मुदी आतां आमी घालूंक सुरू करता. कितें भाशेन देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागोया. तुमी हांगा जमलेली तांचेरूय मागोया की आतां पासून फुडें पर्यंत ती एकामेकाक ही उतराची मुदी घालतात ती शेवट पर्यंत तांणी सांबाळूंक देवाचो आशिर्वाद आमी मागोया. बापाचे नांवे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. आमी सगळीं जाणाव की सवस्कायेन जिवाच्याक आमकां देवाचे कृपेची गरज आनी अदीक करून एक चेडो आनी चेडू फुडें सरतात भास दिवंक काजाराची तयारी करून. ह्या आमच्या बाबा आनी भयणी पासत ह्या दिसांनी काजार जाय पर्यंत तांचो मोग वाडचो आनी एकामेकाक बराबर वेळ सारून मागणें करून निर्मळपणी काजाराचो साक्रामेंत घेवचो म्हूण आमी खेरीत मागुया. आमी कोरीतकारांक बरयल्लेली पयली चीट अध्याय 3 आयकतले. मोग म्हळ्यार सोंसणिकाय आनी दया. मोग वचता थंय नाटकाय ना. मोग रात धरिना. वायट घेतला तें मनान बाळगिना. ओनीत पळयोवन मोग खुशाल जायना, पूण सोत पळयोवन खुशाल जाता. मोग सगळे भोगसून सगळे सोंसून तयार आसा. देवाच्या नांवान उलोवचें देणें सोंपतलें. भासो उलोवचें देणें नपयत जातलें. जाणवायेचें देणें सोंपतलें, पूण मोग केन्नाच सोरोना. देवाचें उतर देवाचे उपकार. मोगाच्या न्हू बाबार्थाची मागणी आमी आतां घालतल्या. आमचो जबाब जातलो, दोनया सदांच मोगान रावच्याक आमकां आदार दी. आमी म्हणुया, दोनया सदांच मोगान रावच्याक आमकां आदार दी. स्वर्गीच्या बापा, जुलियस आनी एलिशाक आपूण हाडलेल्या आयच्या दिसा एकामेकाक उतर दिवच्याक की ती थोड्या दिसांनी काजार जातली. ह्या दिसांनी तांचो मोग कोल जाल्यार पुरो म्हूण आमी तुजे लागीं विस्वासून मागता. आमचो जबाब, दोनया सदांच मोगान रावच्याक आमकां आदार दी. तुवें दादलो आनी बायलेक एकामेकाच्या मोगान जियोंक एक कुटूंब घडून हाडूंक निर्मिलेलें आसा. ही तुजी येवजण ह्या आमच्या बाबा आनी भयणी मदें घडल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. आमचो जबाब, दोनया सदांच मोगान रावच्याक आमकां आदार दी. सर्गीच्या बापा, तुवें येवजिलाय की आमी तुज्या मोगाची भुरगीं आमच्या मोगा वरवीं तुका साक्षी दिवची म्हूण ह्या पासून आमी मागुया. आमचो जबाब जावं दी, दोनया सदांच मोगान रावच्याक आमकां आदार दी. आमी मुद्यो आसात तांचे आशिर्वाद करीत मागतले. मुद्यो